जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गादी स्वरूपकारांक तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपोणी आज तुका हरसिता दया माया तुझी नियळता पातकी जिणी बोगस म्हूण मागता आदर करपा बेसांव आशेता जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गां दिवच उपकारांक तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता शेतांतल्या फुलांक तूं सोबयता अंतरळी सुकण्यांचो पोस करता तांच्या किसळ आमचो मोग करता बापय बरी आमकां सांबाळता जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गां दिवच उपकारांक तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. आमच्या समयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सौभे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाचेनो जेसूच्या पुनर्जीवनाच्या दिसा एक कुटाम जावन पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी जमल्या. आयची देवस्तुती मागण्याद्वारे देवाच्या आनी पेल्याच्या सांगतपणां जियोंक आपोवणें दिता. ह्या संवसारी भेटोवच्या मागण्या प्रास व्हरतें मागणें येवकरिसेचें बलिदान आमी एक कुटाम जावन भेटयता. तर मागण्याच्या स्पिरितान बरोवन एकामेकाच्या गरजा खातीर तशेंच गरजेंत आशिल्ल्या भावा भयणीचो उगडासकाण मागतना मागण्याचो स्पिरीत आमचे थंय वाडो म्हूण ह्या बलिदाना वेळी मागया. भाव भयणीनो सर्वेलीं क्रिस्तांवां एका काळजाची आनी एका मनाची जावन आसलीं सांगाता मेळोवन मागणें करतालीं आनी उंडो मोडटालीं त्याच स्पिरितान आमी हांगासर जमल्या एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावया. जें कितें भाव बांदवपणाक मोगाक विरोध आसा तें सर्व आमच्या काळजांतलें नितळ करया. आमचें सर्व उणेपण वळखून घेवया. देवा लागीं भोगसणें मागून एमिसाचें बलिदान भेटोवंक आयती जावया. हांव पातकी सरपदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तणाक सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासून बगेवन सदांच संकार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर, क्रिस्ता काकुळत कर, क्रिस्ता काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, वो सर्गी आणि शांती ताज्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता. सोम्याचे जो क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पोता, सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकुळत कर. तू बापाच्या उजव्या पोस्तार आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळताय, तुजे विणें कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकुळत आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदां काळ बाळतल्या देण्यांचेर दवरच्याक, सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तुंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत सर्वेस्परान म्हळें, सोदोम आनी गोमोरा विरोध भोव व्हड जाल्या, तांचें पातक खरेंच भोव व्हड आसा. हांव सकला वचून तांच्यो करण्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळपडटात की ना म्हूण पळयतलो, हाची हांवें खबर घेवंक जाय. ते दोग मनीस थंय तावन सोदोमाचे वाटेन गेले, पूण अब्राम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. अब्राम सर्वेस्परा सरशी वचून विचारी लागलो, खोट्या सांगाता
नितिवंतांचोय तूं नाश करताय. चिंत्या, शहरांत 50 नितिवंत मनीस आसात, तर सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय. आनी तांतू आसलेल्या 50 नितिवंत मनशांक लागून तें वाट्टोवचो नाय. अशें केदींच करिनाका, कित्याक खोट्यां सांगता नितिवंतांक जिवशी मारल्यार नितिवंतांक आनी खोट्यांक एकाच तरान लेखिल्ले परी जाता. अशें केदींच करिनाका. सगळ्या संवसाराच्या मुनसुबेदारान नितीक पसंत जाल्लें करूंक जाय न्हय. सोरेस्परान म्हळें, सोदोम शारान 50 नितिवंत मनीस म्हाका मेळटीत जाल्यार तांचे खातीर सगळें शहर हांव वाटयतलो. अब्रामान जाप दिली, हांव धूळ आनी गोबर तरी सोरेस्परा लागीं अशें उलोवंक धैर्य घेता. चिंत्या, 50 नितिवंत मनशांक 5 जण उणे आसात. ह्या 5 जाणांक लागून तूं सगळ्या शहराचो नाश करताय. ताणें म्हळें, ना, थंय 45 नितिवंत मनीस मेळटीत जाल्यार हांव तांचो नाश करचो ना. अब्रामान परतून म्हळें, चिंत्या, थंय 40 मात्र आसात. ताणें जाप दिली, 40 जाणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना. अब्रामान म्हळें, हांव परतून उलयतां म्हूण म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. थंय 30 जण मात्र मेळटीत जाल्यार. ताणें जाप दिली, 30 जण थंय मेळटीत जाल्यार हांव तशें करचो ना. अब्रामान म्हळें, परतून म्हज्या सुरेस्परा लागीं उलोवंक हांवें धैर्य घेतला. हांव 20 मेळटीत जाल्यार. ताणें जाप दिली, ह्या 20 जाणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना. अब्रामान म्हळें, म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. निमाणें एक फावटी हांव उलयतां. थंय 10 जण मेळटीत जाल्यार. ताणें जाप दिली, 10 जण थंय मेळटीत जाल्यार हांव ताचो नाश करचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कांडिले सर्वेस्परा. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कांडिले सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थना आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दीन वाजता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका सश्टांग नमस्कार करता. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कांडिले सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विश्वासी, सगळ्यां प्रस्वर्तें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवाची ओगळी गाता. तुका उरलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका काण दिले. म्हजें काळीज घट कर, म्हाका धैर्यान भरलो. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कांडिले सर्वेस्परा. सर्वेस्परूच करोच मोहनात, तरी कालत्यांचेर तो दिश्ट घालता.
पूण गर्विश्ट वळखतो पळसावनूच तरता कश्टां दुखीच्या मदल्यान हांव वाट समकाता तरी तूं म्हजो जीव राखताय आनी म्हज्या दुस्मनाक निराशी करताय तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका काडिले सर्वेस्परा तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. साम पावलून कोलेसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, पवित्राना वरवीं क्रिस्ता सांगता तुमकां आनिके पिल्यान मात्र न्हय ताचे सवे तुमकां जिवंती उरतयल्यान. कित्याक क्रिस्ताक मरणांतलो जिवंत उठयलेल्या देवाचेर तुमी दवरलेल्या विस्वासा वरवीं तुमचे थंय हें सगळें घडलां. एका काळार तुमच्या अपराधाक लागून तुमी मेल्ल्यात आनी सुन्नत करूंक नातिल्ल्या कुडीन जिवन आसलेल्यात. तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरलीं. सर आमचे अपराध ताणें आमकां बक्षिल्यात. काही दिसांनी आमचे विरोध आशिल्ल्या अपराधाचे लेखपात्र ताणें पुसून काडलें आनी ते कुर्सार खिळावन नाश केले. देवाचें उतारी. देवाचे उपकार. उभी राहूया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. तुमकां मेळ्ळा तो आत्मो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी देवाक अब्बा म्हणचे बापा म्हणून तुमी उलो मारिशे करता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणे करनासलेलो. मागणे जाताच शिसा मदल्या एकल्यान ताजे लागीं म्हळें, सुमिया जुआवन आपल्या शिसांक शिकयल्ले बरी तूं आमकांय मागणे करूंक शिकय. तो वळो तो तांकां सांगी लागलो, तुमी मागणे करतना अशें म्हणा, बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दे. जशें आमचेर सुकलेल्या हर एकल्यांक आमी बक्षिताव तशें आमचीं पातकां बक्षी आमकां ताळणेंत व्हरी नाका. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंतया आनी तो मोद्यानेर ह्या इश्टा सशी वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उसने दे. पयनार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला. ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंतया तो ताजो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दाराक कीळ घाल्या जाल्यार म्हजीं भुरगीं म्हजे पासले न्हिदल्यांत. आतां उठोन तुका कांय दिवंक म्हजे वरणी जायना. हांव तुमकां सांगता, इश्टागते पासत उठोन तो कांय दिवचो ना जाल्यार लज नासतना ताणें विसारलेले खातीर पुणी उरतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो.
देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सदां तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा, आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत, वा तांती मागीत जाल्यार ताका विसू दीत. खोटे जावन आसुनूय तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. जेजू क्रिस्तचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. स्वामी जेजू क्रिस्त थंय भोवमोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयची वाचपां आनी ताचे संदेश इतल्या गुंडायेचे की ते भोव लागशिल्ल्या रितीन आमच्या काळजाक आनी आमच्या मनाक लागतात, आमच्या जिणयेक ते लागू. खरेपणी थोडी मिनटां ह्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. आमी खंयच्याय ऑफिसाक या सरकारी ऑफिसाक या रेल्वे स्टेशनाक बुकींग करूंक वेताना एक एप्लिकेशन आमकां दितात. जावं सरकारी एप्लिकेशनांत वेगवेगळे संगती आसात. नांव कितें, प्राय कितली, आवय बापायचें नांव कितें, शिकाप कितलें, तुजी व्याप्त कसली, असली सक्कड पट्टी आसा आनी आमी बरयता. चिंतया, असल्या एका फॉर्मांत एक सवाल आसा, तुजो देव कोण? तुजो देव कोण म्हणलें एक सवाल आसा जाल्यार आमी ताका कितें जाप बरयता? हांगासर तुमी 500 जाणां आसात जाल्यार ताका 500 जापी खंडीत जावन येतल्यो. कित्याक म्हळ्यार हर एकलो एक बरयणार म्हणटा, हर एकल्यान देवाक आपणाच्या स्वरुपायेर तयार केलां. रागिश्ट मनीस आसा जाल्यार ताचो देव बारी रागिश्ट. दयाळ मनीस आसा जाल्यार ताचो देव बारी दयाळ. बिंदास मनीस आसा जाल्यार ताचो देव बारी बिंदास. शिस्तचो मनीस आसा जाल्यार ताचो देव पुलीस. भाव भयणीनो, मनशान तांच्या देवाक तांच्या सारक्या सोकर दवरला आनी ही हकीकत जावन आसा. तो बरयणार म्हणटा, तर एका एप्लिकेशनार तुजो देव कोण म्हणून सवाल आसल्यार आमी कितें जाप दिता ह्या विशयांत एक घडीभर आमी चिंतून पळोवया. आमकां कळीत आसा मनशाचें सगळें जिवीत एक सोदाप, अ सर्च, अ डिस्कवरी. जिविताची सतां आमी सोदची आनी तातूंत एक सत जावन आसा, म्हजो देव कोण. एक जिणी पावना आमचो देव कोण म्हूण वळखून ताचे लागीं संबंद जोडूंक. आमच्या भारताच्या चिंतपा प्रकार, भारताच्या तत्वज्ञाना प्रकार समर्थ ह्या आत्मिकता एक सोदाप. कितलें तूं सोदताय तितलें सडीत तुका मेळटा, पूण आखेर जावंक ना आनीकय तुका मेळ्ळें तितलें सडतीक आसा. कित्याक देवाक समजोवन आटापून आखेर करूंक जायना. जरी तरी समजोवन आटापून आखेर करूंक जाल्लें जाल्यार तो देव न्हय. तर भाव भयणीनो, ह्या थोड्या वेळार आमी एका सवालाक जाप दिवंक प्रयत्न करया. म्हजो, तुमचो, हर एकल्याचो देव कोण?
ह्या सवालाक जाप सुलभ ना, बारीक कश्टांची आसा जाल्यार ही आमी प्रयत्न करून पळोवया. कित्याक ह्या सवालाची जाप सोदीचे जाल्यार आमच्या तकलेंत, काळजांत, मनांत भरिल्लें सुमार डिलीट करचें पडटा. कित्याक नाका जाल्लें तातूंत भरून आमी दवरलां तें डिलीट करचें पडटा. त्या दाडा मात्र नवें चिंताप आमी बरी येत. आमी फकत 1-2 लक्षणां देवाची आमी समजोवया. ती आयच्या पयल्या आनी वाचपांत आनी वांजेलांत भोव स्पश्ट तरान दिल्यात. पयल्या वाचपांत कितें जाता, मटव्यान देव 2 शहरांक देसवाट करूंक भायर सरता. कित्याक तीं पातकी शहरां, सोदोम आनी गोमोरा. अब्राम म्हणटा नाका. अब्राम कशें आमच्यो आवयो भयणी या मनीस बाजाराक वचून चर्चे करतात. 1 kg भेंडांक कितले, 50 रुपये. 40 दिताय गी, 30 दिताय गी, 35 दिताय गी, लास्ट 10 दिताय गी. अशेंच करता अब्राम देवा लागीं. त्या शहरांत बरे आसात, वायट आसात. तर सकटाय की तूं लागाड काडताय गी. सकटाय की लागाड काडल्यार तुका देव म्हण आपूण कितें फायदो. 50 जाणां आसल्यार लागाड काडताय गी, करिना. 40 आनी 5 जाणां आसल्यार लागाड काडताय गी, करिना. 40 जाणां आसल्यार लागाड काडताय गी, करिना. 30-20 निमाणे 10 जाण आसल्यारी हांव लगाड काडिना. भाऊ भयणीनो, मनशा रितीर आमी चिंतचें जाल्यार हांगासर कोण बळिश्ट? देवगी अब्राम. अब्राम बळिश्ट. कित्याक देवाचें चिंताप बदलूंचें बरी केलें हें मनशाच्या दिश्टेन भाव भयणीनो. पूण आमकां गरजेचें आमी परत्यान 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 विचारल्यार संगती बदलूंक साध्य आसात. आमकां हाणें भरप म्हणलें कांय ना. आमी पातयेना हाणें भरपाचेर. कोण्णी क्रिस्तांव हाणें भरपाचेर पातयेनात. हाणें भरपाचेर पातयेवचें म्हळ्यार जल्मातना कितें गी बरयलां, तुवें मरता म्हणसरी तशें तासा. जें हाणें भरपाचेर आमी पातयेना, आमच्या जिणेंत बदलावण जावंक साध्य आसा. पूण भाव भयणीनो, दुसऱ्या रितीन आमी चिंतया. अब्रामा थंय कितें घडलें? परिक्षा जाताली देवाची न्ही, परिक्षा जाताली अब्रामाची. अब्रामाचें नैतीकपण कितलें आसा ही परिक्षा देव करून आसलो. 50 जाणांक अब्रामाची नैतिकता इतलीच, 50 जाणांक बचाव करची ना. इल्लेशें वयर गेलें. 40 आनी 5 जाणांक, 40 जाणांक, 30 जाणांक, 20 जाणांक, म्हळ्यार 20 जाण आसल्यार समेत एका सगळ्या गांवाक बचाव करीचे. पळया नैतीकपणांत आनी बरेपणांत तूं कितलो वयर चडलोय. भाऊ भयणीनो, भोव सूक्ष्म एक विशय हांगासर तुमकां सांगूंक आशेता. येदोळ कितें चलोवन आसलें देवाचें चिंताप, दैवीक न्याय. ह्या शहराचो लोक पातकी, तांकां लागाड काडिचे. अब्रामान आनी देवाच्या उलोवण्यांत तें कितें आयलें? दैवीक न्यायातावन दैवीक काकुळतीक पावलें. भाव भयणीनो, दैवीक न्याय तुवें पाताक केलाय, तुका मरण फावो. दैवीक काकुळतो तुवें पाताक केलाय जाल्यार देव काकुळत दाखयता. भाव भयणीनो, ह्या आमच्या मंदिरांत हांगासर आमी आसतना देवाची दैवीक काकुळत आमी नियाळता. ह्या वाचपांत आमी आयकता. आनी देवाचो एक गूण, भोवशा भोव व्हरतो गूण, दैवीक काकुळत, ताची वळख आमकां जाता. आमचो देव दैवीक काकुळतीचो देव. एक वाक्य आमकां मेळ्ळें वांजेलाक येवया. थंयसर परत देवा विशयान आमकां भोव सोबीत समजणी मेळटा. आमच्या बापाचें मागणें सोडया. आमच्या बापाच्या मागण्यांत ही सबार संगती आसात. आमच्या देवाक आमी आपोवचे बाप म्हणून. आनी त्या बापा लागीं आमी कितेंय जोडीचे जाल्यार ताका मस्का पॉलिश घालचें, ताच्या मुखार सर्कस करचें, ताच्या मुखार तकली सकयल पांय वयर करची गरज ना. तो मोगान आमकां दिता. हें आमच्या बापाचें मागणें आमकां सांगता. उपरांतलो वांटो आमी पळोवया.
एक इश्ट आसा या एक मनीस आसा ताच्या घरा सैरी येतात, ताच्या घरा कितेंच ना, तो शेजारच्या घरा वचून बागेल बडयता, राती बागेल दंपला. पॅलेस्तिनांत सगळो दीस दारां उक्तीं आसतालीं, आमचे बरी सोरांचें बेनातरलें. सकाळीं ओपन केल्लें दार रातीक दमचें आनी एक फावटी दंपल्या उपरांत कोणीय बडोवंक वचनातले, कित्याक तांकां कळीत आसलें भितर विशेव घेतात, सगळें कुटाम सांगाता, तांचें घर दोनूय कुडांचें तशें सक्कडी व्हड कुटुंबाची न्हिदोवन विशेव घेतात. तरी हो मनीस आपणाच्या घरा सैरी येतना शेजारच्या घरा वता आनी बागील बडयता, सोडिनासतना बडयता. आनी वो इश्ट म्हणले खातीर न्हय, शेजारी म्हणले खातीर न्हय, सैरो म्हणले खातीर न्हय, हाचे पाद्रेपटी रावोन वचोन दी म्हणले खातीर तो उक्तो कर्ण ह्या मनशाक जाय आसलें दिता. भाव भयणीनो, हांगासर आमी कितें पळयता, हांव खंडीत जावन कळनासतना मागाजे एक दुसरें आमी चड इंटेन्सिटींत मागाजे, चडीत प्रभावान या चडीत सक्तेन मागाजे. ह्यो दोन संगती भोव स्पश्ट आसात, पूण ताच्या की सर्तीक तूं आसा मोगाळ भाव भयणीनो. देवाचो लक्षण, देवाचें लक्षण आसो एक भोव सोबीत वांटो आसा, तें लक्षण हें. जिजून ओपारी सांगल्यो, ओपारी बरीच सक्कडी जाता म्हणले खातीर न्हय, ओपारी ताणें सांगल्यो कंपेर करचे खातीर, तुलन करचे खातीर, तेच बरी कॉन्ट्रास्ट करचे खातीर. हें अशें आसा पूण हें वेगळेंच आसा. त्या देखून ताणें सांगलें ह्या मनशा खातीर त्या शेजारच्यान मध्यान रातीर उक्तें केलें, कित्याक हाची हेपटी मार वचोन दी म्हणल्या खातीर. तर सर्गींचो बाप इतल्या मोगाचो, इतल्या दयाळेचो, इतल्या काकुळतीचो, ताचे मुखार तकली सकयल पांय वयर करची गरज आसा गे. ताचे मुखार आसले पुरा कश्ट आनी कितें आनी कितें आनी कितें सर्कस करची गरज आसा गे. तो आमी आपोवचे फुडेंच तो मुखार येता, आमकां कुमो करूंक देवाचें बरेंपण या ताचें लक्षण हें आनी एका कुशीन मोगाळ भाव भयणीनो. कितली सुबीत देवाचें चिंताप हें चिंताप आमच्या मती भितर काळजा भितर घालया. देव आमचो बाप, देव दैवीक काकुळतो, दो कंपॅशनेट सेवियर. कन्नडांत या तेलुगूंत करुणामयी म्हणटा हांव. भविश्या ताच्या की सोबीत शब्द ना आमचे लागीं. पयल्या वचपांत वांजेलांत आमी एका देवाक पळयता हांव, जो करुणामयी. हाच्या की सडीत बरें काळजाचें बोगाप ह्या उमाळो दुसरो ना. तर ही लितुर्जी आमकां आपोवण दिता असल्या देवाची वळख धरूंक आनी ताचे बरी जावंक. आमचे बरी देवाक करचें न्हय, तो कसो आसा ताचे बरी आमी जावंक. आनी हें जावन आसा काम आमच्या सगळ्या हप्त्याचें, हें जावन आसा वावर आमच्या सगळ्या हप्त्याचो. आमी हें देवाचें उतर आयकून कशें आमच्या दिसपडत्या जिवितांत तें लागू करता. जरी तरी हें देवाचें उतर आमच्या दिसपडत्या जिवितांत लागू जायना तर देवाच्या उतरांत हांव कांयच फायदो ना. तर भाव भयणीनो, ह्या हप्त्यांत आमी प्रयत्न करया कसो देव करुणामयी, देव दैवीक काकुळतो, देव सगळो बरो, देव हरी एक जावन आसा, तेच बरी आमी दिसपडत्या जिवितांत कशें ताचें बरेंपण घेवचें तें आमी आमच्या जिणयेंत पाळचें ह्या विशयान आमी आठव करया आनी त्याच प्रमाणे दिसपडते जिवंक आमी प्रयत्न करया. निमाणें भाव भयणीनो, आमच्या मागण्यांत आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. भोव स्पश्ट तरान सांगलां, आमचो दिसपडतो ग्रास आयचो दिसपडतो ग्रास आज म्हाका कितें जाय तें म्हाका दी. पोरण्या सोल्ल्यांत मान्ना पडटालें, एक हप्तो पुंजावन दवरूंक मेळनातलें, एक दीस मात्र आयच्या दिसाचो ग्रास. भाव भयणीनो, आज आमचे मदें कितें जालां, आज फाल्यां येवच्या वर्साक आनी 50 वर्सांक पुंजावन दवरनो, कोणाक एक जेवण ना, एक पोटी खाण ना, ताका बुकेवन आमी सोडलां. तर आमच्या बापाचें मागणें अर्था बरीत रितीन आमकां करूंक जाता गी.
तर करूंक प्रयत्न करया हें समजोवया आमी आनी तूं साबार लिसांवां आसात तर हे सर्व संदेश आमच्या जिणये भितर आमी घेवया कार्यगत करया आनी आमच्या देवा बरी जावंक आमी प्रयत्न करया आमच्या बावडताची उसारणी आमी करया सतमंतान देवाक सर्पदरा बापा सर्ग आनी प्रतिमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो आमकां मरयेंत जल्मालो पोंस पिलाता काळ ताणें कसोसलें ताका कुचार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतो जीव जालो सर्गार चडलो सर्पदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसबी करूं येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षामे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत आमेन भाव भयणीनो आमचो देव काकुळतीचो देव आमचो देव बरेपणाचो देव सर्व बरें तो ताच्या भुरग्यांक करता तर आमी भावार्थान आनी मोगान आमच्यो सर्व गरजो ताच्या मुखार दवरया बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांच्या मागण्याच्या बळान देवाक गूण तरान वळखून पेल्याक देवाची वळख दिवंक आनी एकवटीत रावंक तांकां कृपा दी जावा बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे ऐक देश आनी समाजीच्या विंचलेल्या लोका प्रतिनिधींनी लोकाच्या आनी राष्ट्राच्या गरजांक पावोवंक तशेंच समाधान हाडची हातेरां जावं तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक फिरगजींतल्या सर पिडेस्त आनी गरजेंत असल्या कुटुंबांक तुजी खुशी जाणा जावं मागण्याचें बळ आनी आदार लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या फिरगजींतल्या कुटुंबांनी मागण्याचो महत्व जाणा जावंक तशेंच सर सांद्यांनी मागण्याची कुटुंबां रुपीत करूंक पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आनी आदार पाठय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवा जणांनी मागण्यांक जिवितांत वांटो दिवंक आनी क्रिस्ती शेगुणांनी बरिल्ली जिणी रुपीत करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या बलिदानान हजर आसल्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल मागण्या मुखान तुजे तें आनी पेल्या तें एकवटीत माया मोगाची जिणी जिवंक आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक सर्गींच्या बहुदयाळ बापा आमची थोडी मागणी तुजे मुखार दवरल्यांत आमच्या काळजा मनांत जायते आशा आत्रेक आसात ते तूं समजताय तुजे कुशे प्रमाणे ते फावो कर म्हूण मागता त्यास क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात आमेन वेदी सरशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तो कर म्हूण परता बेसांव तुजे मागता सर्वेस परतो आमचो रसनात सस्तेसो भेटयता ओंडो गोवासो गुर्तांच्या वावरासो जेजूच्या पवित्र कुडीक बदलून ती जिविता खाण जावो जेजूच्या पवित्र कुडीक बदलून ती जिविता खाण जावो वेदी सरशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तूं कर म्हूण परता बेसांव तुजे मागता
भावा भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकून मोहिमेत आमच्या नेक्या पवित्र विचारावा सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेश्वरा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्या इंची देणी आमी तुका ओपताव. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखाक पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमयान जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेश्वर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेधरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कणवळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय. तुज्या पुताक आमचो सडवणदार करून धाडलोय. जें जेजू सवें तुका मानतालें तेच आमचे सवें तुका मानवंक पाताक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतीन जियोंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावन तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडूनय देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कोडो आनी रगत. आपलेच कुशीन स्मरण सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोडू तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारवतलें. हे म्हज्या आवडासा करा. Bawarta so good purgatoria. सम्या जेजू तुझे मरण
आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पोट आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिवीत सवंडो आणि सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पॉल आमचे गोळे बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे मेज संगती भगवान दोनूत आनी तुका मानवल्यांत सगल्या भक्तां बरोबर असेजो संप्रांतीस संपाद्रभ्यो समांतण्यान समक्लारा बरोबर सस्त्याच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमा आमकां भावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सर्गीय आसच्या आमच्या बापा लागीं परत एक पावटी जेजून शिकयल्ल्या उतरांनी आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे हेणे बरवशन हत्र एकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनाक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सौम्याचे शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी.
पळया दैवीक काकुळतीक हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभली आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्याच्या जेवणाक आमी मुखार सरया ताचे संगी रावुया. सासणीक जिणेचे आमी खाण सेवया नवें जिवीत आजोडया. ए सोम्या तुये दुर्बोळ्या पिडारांते पातका काळूक मोजो दावडा सता वाटेन म्हाका सल. ये सोम्या तुये दैवीक जुदातारा तुझ्या गोपान म्हाका लिप सर्गीच्या सुखाक पाव. दाखवली संगी आमी एक जावन रावया येतेशपूर आमी जोडया. सोम्याच्या मोगांत आमी ते जावन रावया जिणेचो सांसय जोडया. ये सोम्या तुये दुर्बोळ्या बिडारांते पातका काळूक मोजो दावडा सता वाटेन म्हाका सल. ये सोम्या तुये दैवीक जुदातारा तुझ्या गोपान म्हाका लिप सर्गीच्या सुखाक पाव. सोम्याचे झरीन तावन उदक ओडया आत्मीतान आज बागोवया. पाचव्या सरोवान आमी पोशी सवया हिणांताच्या रावया. ये सोम्या तुये दुर्बोळ्या पिडारांते पातका काळूक मोजो दावडा सता वाटेन म्हाका सल. ए सोम्या तुये दैवीक जुदातारा तुझ्या गोपान म्हाका लिप सर्गीच्या सुखाक पाव. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा
तुझ्या पुतान आपल्या कश्टा मरणाच्या उडासा कुत्रावरती मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं ससनाचें जिवीत आमकां मेळाशें कर म्हण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडोकार बश्य मगेच्या न्हू ऐसो दीस देवान आमकां दिल्ल्या ताका आर्गां आनी प्रत्येक तरान मित्सचें बलिदान वापरपाय तरां भेटून आमचे खातीर मागून देव करुणामयी आनी आमी विसरलें तो आमकां दिता आनी खंयच्या तरान आमी विसरी जाय खंयच्या तरान आमी जे सांगता आसा जाय देवा सांगता आसा जाय म्हूण बोवा परबायची सरमाव दिल्ल्या मानदीक बाप चेतन लोबो आनी तशेंच हांव भेटवणी केल्या मानदीक बाप आयवान पिंटो तांकां आमी आभारी जावन आसा तुमच्या नांवांत हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी जायते जाणां आज आयल्यात ह्या रेतेचो फळ खंडीत जावन देव तुमकां ताणें दिला आनी चडीत मापान तुमच्या कुटुंबाकी तो दितलो म्हणलो आमचो बरवोसो जावन आसा त्या देखून तुमकांय आमी आभारी जावन आसा देवाचे विस्तार आशिर्वादां तुमचे वयर आमी पुर्सिंगुला बेस्त आमच्या कोपेलाचे बेस्त ऑगस्ट 2 तारखेर 6 वरार संभ्रमीक मीस आसतलें आनी हे मीस आमचेत विकार जेराळ चलोवन व्हरतले आनी ह्या पेस्ताक तुमकां सगळ्यांक आमी आपोवणें दिता तुमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत भागीदार जावंक तुमकां अवकाश आसा ऑगस्टाची 2 तारीख 6 वरार संजेर पर्सिंगुला पेस्त जावन आसा तुझी शब्दाच्या उजवाडान आमी सल्या संसारान पुष्टी जावन जिविता काणान सल्या संसारान एका ताळ्यान सर्यामी मुखार सदानी तिचे वाटेन नीट सोलो सौम्यादी आधार शांत समाधानान एका ताळ्यान सर्यामी मुखार सदानी तिचे वाटेन नीट सोलो सौम्यादी आधार शांत समाधानान संतोषानी घेवन आमी चलया संसारान कष्टा मोदें परवसून चलया संसारान एका ताळ्यान सर्यामी मुखार सदानी तिचे वाटेन नीट चलो सौम्यादी आधार शांत समाधानान एका ताळ्यान सर्यामी मुखार सदानी तिचे वाटेन नीट चलो सौम्यादी आधार शांत समाधानान मोगाळ पुता सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दिव आमकां
तुझे कृपेन निवरंका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांत बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन.